आम्ही आताच मरे मडगाव गेले, गाडी मागेली बंद आसली 2 वर्सां. सो हांवें ती इंजेक्टरां काम करपा खातीर आयज अपॉयंटमेंट घेतले. सो तेणे आयज म्हणलें 7 दिसां गणपती आसा, आयज जावचें ना, तूं म्हणपाक लागलो फाल्यां सकाळीं यो. सो हांवें चेतन भाऊ बोलो सामकें थंयसर, कित्याक एक्चुली हांव दोनी गाडी घेवन वचपाचो, पूण तो म्हणपाक लागलो आपूण मडगांव येता आनी म्हागेलो मामो एडमीट आसा आपोलो वयकारा. सो दोनी कामां म्हणलें, मामाची खबर घेत सुद्दां आनी गाडी, ह्या निमतान आमी गेल्ले. अकस्मात जेन्ना तो म्हणपाक लागलो की आयज जावचें ना, हांवें म्हणलें ताका बेगीन घरी या. एक्चुली म्हागे घरा वचपाचो टायम 10 डेली रातचो. सो ह्या हेणें कोणे तरी फॉलो केलो आमकां आयज, आनी जो टायम जेन्ना आयज बेगीन घरा आयला 8:30 साडे 8 सुमार इन्सिडेंट. सो एग्जॅक्ट तिमल्या मायली कडेन जेन्ना कोण ना काळोख सरलो, ती गाडी आड घातली, 4 जाणांनी गाडयेर अटॅक केले, बॉकीस केली, ग्लास फोडले. आनी फोडले नंतर जे चेतन नेत्रावळकर आसा ताका दिसले की हांव ड्रायवींग करता, म्हण थंयच पयली अटॅक केलो फ्लॅक ड्रायव्हर सायडीच्यान, पूण हांव नाशिल्लो जाग्यार तो मात ताका पडलो. जेन्ना तांकां कळ्ळें की अमीत न्ही, सो म्हाजेर अटॅक केलो. हांवें पयल्या पय ही ऑटिस्टीक हांगा घेतली आनी दुसरी म्हालेल तकली ती, पण ती हांवें अशी केल्यार हांगा पडली आनी तिसरी पण हांगा पडली. आनी 2 जाणांक धरलो म्हाका, पूण म्हागेले फिटनेसय हेणें की हांव एक्युरेट सदां स्पोर्ट्सा खातीर हांव जे एक्टिविटी खातीर करता. सो म्हाका खबर आसलें की तेंचे आंगलट माटे आसले, पूण एक फावटी हातींतलो हांव सुटत जाल्यार हांव वाचतलो. ह्या निमतान हांवें ऑपोजीट डायरेक्शनान धांवलो, सादारण 40-50 मिटर हांव धांवलो. तेजे नंतर केवणांतलो कोण तरी भुरगो अमीत बस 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 तुका मारता म्हणपाक लागलो आनी म्हाका गाडयेर बसयलो. तेणें सादारण म्हाका एक आनी 50 मिटर लांब पयस व्हेलो आनी हांवें मागीर तेका रस्त्याच्या सायडीच्यान हे भाटास थंय आनी 20 स्पिडीक जावन तेणें थांबयलें. हांवें गाडये वयल्यान उडी मारली भाटांत आनी उडी नाली मारली नंतर हांव भाटां भितर सरलो. सो तिमल्याल्या भाटाक एक खारीज आसा, सादारण म्हाका दिसता ह्या ह्या हायटीचो एक सुपारी माडयेतली हायट. त्या खारजां हांव पडलो आनी जेन्ना खारजां हांव पडलो हांवें श्वास घेतलो की हांव वाचलो, कित्याक तो खारीज सादारण लांबची लांब 100 मिटर खारजांतल्यान हांव चलून गेलो. कित्याक जेंचे आंगलट मोठे आसा म्हाका गॅरंटी आसलें की खारजां येवची ना म्हणून. सो हांवें रान धरलें, मागीर रान धरलें आनी फोगोट्या मारणाचो आवाज धरलो की गणपती पावयता. सो हांव रानांतल्यान सादारण म्हाका दिसता 2 किलोमिटर रानांतच घुसपाक रावलो, थंय न्हिदलोय बी ना, कित्याक दाणी मारले नंतर घुंवळशी येवपाक लागली. सो मागीर हांव रानांतल्यान चलून चलून वस्कावली म्हणटा ती पावलो आनी एक घरा गेलो आनी मागीर बायले फोन मारलो, मोबायल भितर आशिल्ले. सो हांवें हेचो एटॅक आसा, एटॅक आसतना एक नांव आमकां आयकपाक आयलें अभिजीत देसाय, की करप्शन जें करलां नेत्रावळीत चल्लां, अभिजिताक तुमी जे नाटकां करून फसोवपाक सोदता. कित्याक हांवें हेचे पयलीं सांगलें, मलकण्या एक मिटींग जाल्ली, त्या मिटींगेक राजेश मलकणचो तेणें एक ठराव घेतलो थंय, म्हणल्यार एक 4 जाणां मदीं की अमिताक मोडून घालपाचो. ह्या खातीर सांग्या वयल्यान थोडे म्हाका घरा कडेन सांगपाक येयले की अमित रातचो भोंवनाका, पूण म्हागेलें काम जें आसा रातचो भोंवपाचें, कितें रिपोर्टींग किंवां बाकीच्या वेगवेगळ्या कामां खातीर आमी भायर आसतात. सो आयज देवाच्या विघ्नहर्ताच्या कृपेन हांव बेगीन घरा आयलो आनी हांव म्हाका देवान वाचयल्यात. पूण ह्या शिवयंत्रा भितर अभिजीत आसात, त्या भायर राजेश मलकणीकर मलकणचो आसा, जो सुभाष फळदेसाय बरोबर भोंवता, हेजो हात आसपाक. कित्याक हे इन्सिडेंट हांवें 1 म्हयनो पयलीं म्हाज्या घरकारीक सांगलो की म्हाका जिवाक थ्रॅट आसा, कोर्टाक कळय, तूं स्टेटमेंट कर. आनी हांवें व्हिडियो काडलो की तूं कोर्टाक जेन्ना स्टेटमेंट दितलें करप्शनाचेर तूं म्हाका सेफ्टी प्रोवायड कर. म्हागेलो युट्यूबाचेर वैफा सांगेम चॅनलाचेर तुवें हो व्हिडियो पळयल्यार कळटलें तुमकां की इन्सिडेंट हांवें पयलीं नॅरेट केल्लो की म्हाजेर अटॅक जावपाक जाता आनी सत्य जालें. हें पयलीं सगळें घडून आयज हें एग्जिक्यूट केलां, कित्याक 7 दिसांचो गणपती आनी म्हाका फॉलो केला. आयज हांवें 3 वर्सांनी पयल्याच फावटी गाडी भायर काडल्या आनी गाडी भायर कोणाकच खबर ना. गाडी हांवें घरा कडेन रातची व्हेली, सकाळीं स्टार्ट मारली, गॅरेजीक व्हेली, नॉजल साफ करपा खातीर म्हाका सांगलें की हांव वेर्ना घेवपाक पडटलें, जावचें ना. आनी थंय साकून हांव रिटर्न घर येता तेन्ना वाटेर खंयच थांबलो ना, तिळामळार हांवें स्टॉप घेतलो सादारण 1-20 मिनटांचो, तेजे उपरांत वाटेर स्टॉप ना. सो गाडयेक म्हागेलो सकाळीं साकून फॉलो केला आनी प्री प्लॅन हें म्हाका मारपाचो प्लॅन. आनी आयज हांव समज हातीक मेळटालो तेंच्या जाल्यार हांव ह्या जाग्यार आसना ही गॅरंटी, कित्याक ज्या तरेन अटॅक जालो फूल स्विंग आनी आंग जें आंगलट आसा एक म्हाका दिसता हें जें दाणो पडलो. कित्याक आमी त्याच पुलिसी ट्रेनिंगेंतल्यान हांव आयिल्लो, त्या खातीर जी स्फुर्ती जाय ती म्हाजी भितर आसा आनी हांव सदांच स्पोर्ट्सा खातीर मुखार आसा. ह्या खातीर हांव आयज वाचलो, कित्याक दुसरें म्हणल्यार म्हाजी फिटनेस. देव बरें करूं.
आज जो अटॅक झाला असा तो प्री प्लॅन असा, कित्याक हाची पयली सुद्धा ताका हे येताले, इवन ताका कोणा कडल्यान हे येताले की तू बी सेफ, तुका तुका तुजो प्लॅनिंग चलता, तुजो बंदोबस्त करपाचो चलता. आनी रिझन कितें, जे आम्ही नेत्रावळी भितर जे करप्शनाचे आज आम्ही विषय घेतल्यात आणि थोडे जे आज विषय ऑलमोस्ट पोलीस स्टेशनार पावून एफ आय आर जावपाच्या हाजेर आसा आणि थोडे व्हिडिओ हातूंतल्यान इन्क्वायरी बसयल्ली आसा, ह्या सगळे हाजेर आमकां स्टॉप करपा खातीर, आमचो मोरल डाऊन करपा खातीर अमिताक आज अटॅक केल्लो आसा. पूण आज देव आसा, परत सांगता, आज गणपती वाजयता तरी आमी आज सत्यान आसा. जे कोण हे भिजूड जे लोक आसा पळय तांकां खरे कायदेन नाका, सो ते भिजूड लोक असे फाटल्यान वार करतात. आम्ही आज तुमकां परत सांगता, ह्या करप्शनाचेर आम्ही आनी मुखार सरतली, आम्ही भिवची ना. कित्याक देवान एक फावटी कॅन्सराच्या हातूंतल्यान अमिता जिवंतान दिल्ले आनी आज परत ताका देवान हे दिवन दाखयलां की सत्य हे हातूंत खंयच्यान तरी हे जाता. आज तो परत बरे भशेन आज ताणें आपल्याचे कापस्तादीर आपल्याचे त्या देवान त्या वेळार ताका बुद्धी दिली आनी तो आज बरो हे जालो, कांय ताका तितलें हे लागले ना. सो आज हांव परत एकदां सांगता, गोंया भितर लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सामकी कॉलेप्स जाल्ली आसा आनी सांग्यार तर हे आतां फस्ट टायम सांग्यार आतां ऑलमोस्ट हे हिटलरगिरी अशी जावपाक जाय. हांगा कायदो सुवेवस्था खंयचीच उरली ना. आमी पयलीं सांगतालीं हांगा प्रत्येक हातूंत कायदो वेवस्था उरली ना. आनी हाजें रियल एग्जाम्पल आतां साडेसात आठ साडेआठां सुमार अशे इन्सिडेंट जावप जे रस्त्याचेर वता आसता जाल्यार आज कोण सेफ आसा. सो आज सत्यान उलोवप, आवाज करप, न्याया खातीर झगडप, आपल्या हक्का खातीर झगडप, हें जर तर जिवाचेर येवपाचें जाल्यार हांगा प्रत्येक नागरिकान आज चिंतचें पडटलें आमी आज खंयच्या जगाक आसा. राखी तुका कितें दिसता, फाटले दिसा जे इश्यू घेतले अमितान तेजे खंय तरी हें आसा म्हणून तुका दिसता? सगळे प्ली प्लॅन आसा जे सगळ्याचे आज प्रत्येकाक खबर आसा. ऑलमोस्ट कंप्लेनी दिल्ल्यो आशिल्ल्यो त्यो कंप्लेनी आज एफ आय आर जावपाच्या मार्गार आसा. ज्यांची ज्याचे गोळ्या आज गोमट्या फास्ट लागपाचे आसा ते सगळे आज एक्ट जावन हे एक्झिक्युशन केल्ले आसा. अमित जर रानाक जर पळणासलो जाल्यार खंय तरी तेका जिवाचो खरो धोका आसलो. आज अमित जर रानाक पळणाशिल्लो जाल्यार अमित आज आमच्या म्हऱ्यांत दिसनाशिल्लो. त्याच हातूंत ज्या तरेन ताणें नॅरेट केलें जे मनीस कशे आशिल्ले आनी ज्या तरेन ते आयले आनी ताणें जे तांकां मारलो, इवन तो एक दुसरो जो भुरगो ड्रायव्हर आशिल्लो ताका बरोच दुखापत जाल्ली आसा तो समजून ताणें ताका पयलीं मारलो. सो हो दुसरे सायडीक बशिल्लो आशिल्लो म्हणून हाका हो त्या थंयच्यान सुटून सुटपाक पावलो. सो आज जर हे सगळे जर तर अमित जर तांच्या हातूंत कचाड्यार सापडिल्लो तर म्हाका दिसना आज अमित आमकां दिसता आशिल्लो.